नमस्कार येवकार. आमी सध्या आसा उसगांव आनी मामलेदार बिल्डिंगेन आनी आमी पळोवपाक शकता फाटल्यान कशा पद्दतीन पुलीस बंदोबस्त जो लायिल्लो आसात. जे हांगासर लोक येता, जे समर्थक येता तांकां सुद्दां जवळ जवळ 100 ते 150 मिटर सुमार पयस हांगासर तांकां रावा सांगलेले आसात आनी हांगा फक्त एंट्री आसतली ती फक्त जे नॉमिनेशन फॉर्म फायल करपाक येतले तितले 3 ते 4 जाणांक हांगासर एंट्री आसतली. पुणून जेन्ना आयज लास्ट दीस जावन आसा आनी सगळ्यांचो जो नॉमिनेशन जे आसा हे आयज एकाच दिसा नॉमिनेशन आसा, म्हणजे खंय तरी कितें एकामेकाक म्हणून कितें वाद विवाद जावपाक जायना म्हणून हांगासर कडक पुलीस बंदोबस्त जो आसा हो तैनात केल्लो आसा. आमी अशें आयकता की हांगासर जो बीजेपीचो जो उमेदवार आसा रितेश रवी नायक हाकाय बीन नॉमिनेशन फायल करपा खातीर सीएम गोंय राज्याचे सीएम दोतोर प्रमोद सावंत, मागीर मंत्री, मागीर पिळो मतदारसंघाचे आमदार गोविंद बाब गावडे हे बी सगळे हांगासर येवपाचे आसात. पूण फाटल्यान जर आमी पळयलो आसत जाल्यार आमी पळोवपाक शकता की कशा पद्दतीन बॅरिकेड्स घातलेल्यो आसा. बॅरिकेड्स घालून हांगासर कडक बंदोबस्त जो आसा हो पुलिसांचो आमकां पळोवपाक मेळटा. हांगासरल्यान जी अपडेट मेळटली ती अपडेट आमी तुमच्या मेरेन दीत रावतलेत. पळयत रावात. इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.